सर तुम्ही आज नॉर्थ गोवा कलेक्टराक मेळपाक आयल्ले, तुमची मिटींग आशिल्ली नॉर्थ गोवा. सो कितें इश्यू घेवन तुमी आयल्ले आनी कितें डिस्कशन जालें? इश्यू न्ही, म्हजे घर योजना जी आमच्या गोंयांत जे रेव्हेन्यू मिनिस्टरांनी चीफ मिनिस्टरान जे हाडिल्ली ताजेर आमच्या लोकांचे स्टेटस घेवपाक स्पेशली खास करून 20 पॉयंट क्रमांक कोमुनिदाद आनी आमचे इल्ले गव्हर्मेंट लँड्स आसात त्या संदर्भात विचारपाक आयिल्ले आशिल्ले. 20 पॉयंट केसीस एक्सपर्डेट जावच्यो तांकां कित्याक ते सारके बारीक लोक आनी ते इल्ल्यांचेर केसी चल्ल्या, इल्ल्यांक न्यायाक रावल्या, इल्ल्यांक रेग्युलरायज रावल्या. म्हणजे आमी विशय हो हांवेंच मुख्यमंत्री कडेन मांडिल्लो, जातूंतल्यान हो 20 पॉयंटाचो कायदो काडपाक तांकां हेल्प जाल्लो. कित्याक मेन प्रश्न जाल्लो आमचो 20 पॉयंट क्रमांक एज फार एज सुकूर इस्कर्शन. आमचे 2 पॉकेट्स आसा, एक संजय नगर साल्वादोर दिमून आनी एक आसा आमचो 20 पॉयंट सुकूर. त्या विशया बाबतींत तांणी कॅटेगरायज केले, बाकीचे केले आनी वी नीड टू नो कित्याक त्यो थोड्यो फायली हांगा आसा, थोड्यो फायली म्हापशा आसा. अवेरनेस आनी थोडे आमकां वाडोवचे पडटले आमच्या लोकां भितर आनी खूब जाणांचे प्रश्न जे येता ते एक फोरमान जाणीव करून तांकां एसिस्ट करचे पडटले. आमच्या लोकांक तांकां कशें करून दिवपाक जाय आनी वॉट इज द रोड मॅप टू एसिस्ट देम, ताच्या खातीर त्या संदर्भात आमी आयिल्ले. कित्याक शेवटी हे विशय जितले आसात जे आमचे म्हजें घर ही येवजण आयिल्ल्यान खुबश्या लोकांक थाकाय जी आशिल्ली म्हणजे तांकां देव गॉड रिलीफ आनी ती रिलीफ समज आसा जाल्यार इट इज ओन्ली आफ्टर दे गेट दॅट लास्ट सनद. 20 पॉयंट क्रमांकान एक सायडीक पणजे इज गिवींग लँड तुजी सनद दिता त्या लँडा खातीर आनी परत त्या स्ट्रक्चरा खातीर रोका अंडर वचचें पडटा. सो तो मातसो कायदो असो आसा की सर्वसामान्य मनशाक ताका आमी हँड होल्डिंग करून सारको लास्ट पर्यंत करून दिवचें पडटा. सो ती वाट चाल फुडें घेवपाची. बार्देसच्या मामलतदाराचो रोल कितें, आमचो हांगाचो रोल कितें, आमी एज पंचायत ऑर सिटीजन्स ऑर MLA हाऊ वी कॅन बी अ पार्ट टू एसिस्ट आवर पीपल टू गेट जस्टीस फॉर वॉट दे आर वेटिंग फॉर. सो आयजो बेसिकली मिटींग आशिल्ली टू एन्श्युअर दॅट पर्वरीचे आमी स्पीड अप करप, म्हजे घर योजना तांच्या घराघरांनी पावप, त्या घरांनी रावल्या आनी त्या घरान पावता आसतना तांकां खंय समज त्रास जाता जाल्यार ताजेर एक अवेरनेस प्रोग्राम रोखडो तयार करप, तांचे विशय समजून घेवप आनी ताजेर तोडगो काडप. ताजे खातीर आयची ही विजीट आशिल्ली. दुसरी आमची इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर मुख्यमंत्र्यान मिटींग घेतिल्ली. आमकां ती एक्सपेडायट करपाक थंयचो आमदार बाबजी तारोलकर तशेंच मुख्यमंत्री लास्ट वीक जेन्ना मिटींग घेतल्या आमच्या डिपार्टमेंटा बरोबर तेन्ना एक आशिल्लें की वी निडेड टू गेट द रोड विच इज फ्रॉम द हायवे टू ए, म्हणजे नवे बरे ट्रेलर येतले, गाडयो येतल्यो, जर तांची रहदारी गांवांतल्यान न्हय भायल्या भायर जावची. हे रोड एक्विजिशन जे आसा तो प्रोसेस डेप्युटी कलेक्टर कडेन आसा, ताजो जो आनी एडिशनल कलेक्टर कडेन आसा आनी कलेक्टरा कडेन आसा. सो ताजो अपडेट घेवन थोडे कितें इश्यूज आसा ते मुख्यमंत्र्यान तरी डायरेक्शन दिल्ले पूण गेली ना फायल फुडें, ताच्या खातीर ते विशय घेवन आयिल्ले. ते मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन आय थिंक वील सून सॉर्ट आउट दॅट इश्यू. पूण ताजेर अपडेट दिला कलेक्टरान कितें तुमकां? खंयचो? तीच फायल तुमी म्हणल्यार फुडें कलेक्टराचे एप्रिहेन्शन्स पळयले जाल्यार तो कायद्यानुसार एक वाटेन पळयता, पूण मेन रोल आसा PWDचो आनी PWD करतले जाल्यार आमकां ताका लँड हँड ओव्हर करचें पडटलें. सो तो प्रोसेस एक्सपर्टायट करपाक जाय. तातूंत त्रुटी कितें काडच्यो पडटा कायद्यानुसार त्यो आमकां एक्सपर्टायट करच्यो पडटल्यो. ना जाल्यार PWD कॅनॉट स्टार्ट वर्क अनलेस वी हँड ओव्हर द लँड हँड करतले ओव्हर करतले जाल्यार आमी एज IT डिपार्टमेंट 2023 डेपोजीट करून दवरिल्ले पयशे विथ EDC सो दॅट एक्विजिशन कोणाचे आसात सेटल करचे म्हणून. खुबशे जाण रावले सेटल जावचे म्हणून ज्यांनी लँड एक्विजिशन आशिल्लें आनी आमकां जाय तो रस्तो जाल्लो जितूय लागला मुख्यमंत्र्याकूय जाय आनी दीस वील आतां EMC इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टरान चडशे कंपनीज ज्यो आतां येतात तांचे एकदां वयर उबारणी जाली आनी प्रोडक्शन आनी बाकीचें जालें जेन्ना ट्रक बाकीचे येतले तांकां सेपरेट कॉरिडॉर मेळटलो which will go a long way in diverting traffic not only to this electronic manufacturing cluster but with a bigger plan they can also connect it to the further industrial estate. So भायल्यावर एक कॉरिडॉर मेळटलो कनेक्टिंग द नॅशनल हायवे, ताच्या खातीर ही दुसरो विशय आशिल्लो. कलेक्टर इज पॉझिटिव्ह, ही इज ऑल्सो यंग फेलो हू वॉन्ट्स टू डू समथिंग अँड डू इट, बट कायद्यान रावन तांकां हेल्प करप आनी थोडी आमच्या लोकांक प्रायोरिटी मेळप ते विशय सॉर्ट आउट करपाक. या 20 पॉयंट मरे मातशे एक केस वेगळी आसा. एक ल्हानशें घर ताजें एन्क्रोचमेंट जाल्लें आसता, ते उरिल्ल्या घरान तो बांदता तेन्ना ground+1 ground+2 वता. तर ground+1 2+ गेलो जाल्यार तुवें कितें FAR कॅल्क्युलेट करतलो काय ground+1 स्ट्रक्चर ground+2 स्ट्रक्चर घेतलो. अशे थोडे कायद्याच्या भायर जे विशय आसात ताजेर सोल्युशन काडचें पडटलें. सो एक म्हणल्यार कलेक्टर हांगा फायली मागयता फक्त सनद दिवपाक आनी स्ट्रक्चर रेग्युलरायझेशन जातलें अंडर ओका रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चर्स. सो दोन्ही कायदे समज करतले
जाल्यार ते आमचे बारीक लोक कोण घरान वता कोणाच्या आनी ही नवी पिढी कामाक वता तांचे जीण सुदारतले जाल्यार तांकां पयले रावता ते घराचे तांकां पयले सेक्युरिटी दिवची पडटली आनी ती सेक्युरिटी दिवपाक जाय जाल्यार आमी तांकां थोडे असिस्ट करचे पडटले. आमची जी टीम आसा पंच मेंबर झेडपी सरपंच ते आपआपलें काम करता पूण थोडो कायद्यान बसता आनी तेन्ना आमकां ताका मातसो फुडें व्हरचें पडटा. थंय कलेक्टराचें मातशें स्पीड अप जाय पडटलें म्हणून आमी हांगा आयिल्ले आशिल्ले. पॉझिटिव्ह आसा. Collector is very positive. We need to work together to give that particular answer to our people. Collector positive asa, department positive asa, yojana bari asa. All we need to do is complete the whole process and ensure that the beneficiaries get justice. थँक्यू.